पवित्र कुर्साची खरी न्यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांली बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन आमेन. सदमंता देवा सर पदवीदार बापा सरकार आनी पृथ्वीच्या रुजणारा आमच्या सुमया तो पवित्र Sorgat sorlo, sorbo bedara, debo pachau posla. Tuin down jibe melenchi munsubi korong etolo. Sotmantam putotam, Katolik pobit bokton sektar, patkanchi boksone, kuritju monson, sastan chenchivit. Amen. आमच्या बापा सर्गींच्या शेणां पवित्र जावं शेराय आमकां येवं ती कशी सर्ग जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपट आनी आमची मुक्षितां तशेंच आमची बदकामोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पोत येता हांव उस्त्रामोदें तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू बेगियोन ती मुरे देवाचे माये आमोब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पोत येता हांव उस्त्रामोदें तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू बेगियोन ती मुरे देवाचे माये आमोब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पोत येता हांव उस्त्रामोदें तूं सदो आनी सदोचो पूज जेजू बेगियोन ती मुरे देवाचे माये आमोब्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. Nama Bapa kan Putra kan Proveta Atmea. आदि सदा आमेन. Ais Nualia Santa Sache Good. सुरवातेची उतरां. संतोसाच्या मिस्त्र्यांत आमी जेजूच्या जल्मा ते भुरग्यापणार जाल्ल्यो घडण्यो नियाळटाव आनी देवाची माय जावंक वेंचून काडलोले आंकवारी मारयेच्या त्या भावार्थाच्या कोरण्यांचेर आमचें लक्ष घालता. कोशेपोरी मारयेन देवाच्या उल्याक ओय म्हूण जबाब दिलो आनी त्याच देवाची खुशी दर एका पावड्यार सोपूर्ण करून ती आपल्या जिवितांत बारी वावुरली. संवसाराच्या उजवाडाक संवसारांत हाडून देवाची येवजण कठीण परिस्थितीन पर्यान शार्ती पावोवंक. मारयेचें जिवीत आमकां एक बऱ्यांतलो बरो नमुनो. ह्या कोविड-19 पिडे समयार जेन्ना आख्खो संवसार काळोखान बुडला असल्या कठीण परिस्थितीन त्याच आंकवार मायेच्या मोजतींत आमच्या सोम्यान जेजून आमकां निवारची आनी परत उजवाडाक हाडची म्हूण ह्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान खतखत्यान मागुया. ह्या तेर्साची मांडावळ करतात फ्रेंड्स ऑफ सेंट जुझेवाज. भाग्योन जुझेवाजाक सायबिणीची खूब भोक्ती आशिल्ली. कितलेशेच फावटी ताका सायबिणीन दुस्मानाच्या हातांतलो वाटायलो. तर ह्या तेर्सांत जुझेवाजाक आनी मारयेक फुडें घालून आयलोले पिडेक बाबार्थान फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. पयलो गूड. गोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मारयेक खबर दिली की देवाचो पूत ताजे कुशव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भेस जातली. देवाचें उतर. पूण देव दुतान तिका म्हणलें भिवू नाका मारये, तूं देवाचे पुरबायेची आनी तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तेन्ना मारयेन म्हणलें ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें तुजे उतरा प्रमाणें. नियाळ. फुडाराक कितें जावचें आसा ताची इल्ली पर्यान खबर ना जावन पर्यान सायबीण माय देवाक ओय म्हूण जबाब दिता. देवाचे येवजणेचेर पातयेता. मागणें. कोरोना व्हायरस हे पिडे समयार कितलोसो लोक
हे पिडेक सांपडला आनी कितलोच मोरून गेला. ह्या भिरांकूल परिस्थितींत आमी देवाचेर पातयेवन रावंक आनी देवाची काकलूत मागून ही पिडा नपयत करूंक सगले खालतिकायेन देवा लागीं मागता. आमच्या गांवांत पॉझिटिव्ह केसीस आसात तांचे पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं, तुवें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपॉटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षितां तशेंच आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तायण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलेले सुरेश पोच आसा उस्रामोदें तूं सोदू आनी सोदूचो पूज जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमो पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Mama Bapa kan buta kan pawit at miyang आदी सदां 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 आमेन. Emoja Jesu bugos amka niwaram ka emkaraja ujatli wasarga sogla atmya bugur sogla sasalam. दुसरो गुड अंकवार मारे गोरबेस असताना सांता इजाबेला आपल्या मावशे भयणीक भेट करून गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. देवाचें उतर. त्या दिसांनी मारिया उरली आनी दोंगरी वाठारांत जुदेवाच्या एका नगरांत दोंडान गेली. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. नियाळ आपूण गोरबेस आसुनूय आपल्या जिवाचें चिंतिनासतना आंकवार मारी एलिझाबेथीची गरज वयल्या आनी पयल्या जाग्यार दवरता. मागणें आयज जोरी आमी सगळीं एक भिरांकूल दुयेंसाक फुडो करता पूण गरजेवंत सवें आमी आमचें काळीज मन उक्तें दवरूंक त्याच मोगाळ मायेन आमकां आयतें मोण दिवंक आनी अशे परी दुसऱ्यांचें ओजें ल्हव करूंक ह्या खोंडांत तिच्या पुताचें बोळ मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Naman Maria, Kurpen tu bolele, service por tu cetaensa, ostrea modem tu sudo, an sudo tu so put Jesu. Bagenti Maria ce mai am papia hativ na dikor atane am chamana chalar amen. Moima Bapa, ani Putak, ani Pavitratmiak. Adi anta ani sodan amen. Emacha Jesu bugosamka nivaranka emkaracha ujani wamsal soglatmya bokurim sorgorazasana. Tiसरं गुड अकवार मारिया बालका जेजूक बाल्या शहरा गांवाच्या गोट्यान गोरवाच्या गोट्यान मुंजाती मध्ये पुरसूट जाली. देवाचे उतर. आमी तुय आसतना ती पुरसूट जावचे दिसा बोललेले आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. नियाळ सगळे अवघड परिस्थितीन आंकवार मारिया जेजूक सोलमांग हाडटा. मागणें कोरोना व्हायरस एपिडे समयार जायतीं आमी नियाळ करूंक पावलीं. देव नासलेले परी आमी घडयेक आमचें जिवीत जियोंक पावल्या. सगळ्या वायटा मोदें गोरपात हें वायट आदारून जिवीत रोचून हाडटल्या देवाक जायते अवमान करूंक पावल्या. गोरबेस्त आवयांनी आपल्या कुसव्यांत रचून हाडलेल्या जिवाक मान दिवंक आनी जल्माक हाडून तांचो मोगान परामोस करूंक ह्या खोंडांत खतखत्यांत मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समका येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायस आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पदकां भोगोस आनी आमकां कायड्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. अनुरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचेतांसा
उसरा मोदें तू सोदो आनी सोदो तुझो पूत जेजू Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Naman Marie Kurpin Bolele Sores Po Chetansa Usra moden tu sodo ani sodo tuzo put Jesu Bagyon Timore, Devache Mai, Omopian Katir, Vinodikor, Ata, Anyam Chamon and Chagalarmen. Nama Bapa kan Putra kan Putri Tatmia Atiata Misata Sadakalmen. Emoja Jesus Bogo Samka. Nivarana Kavana Chaichakli. Vasara Sarvajmi. Bogon Sorkara Sarsalan. Tutogut ang kuwan mari balka Jesuk welo ani betuilo Dew tempalan ani teka timaucha atan dilo to otmyacha romanan Dew mundiran ailo ani mutiche chali pormone balka Jesuk कोचे असले ते करून आवय बापायन ताका भितर काडलो तेन्ना तिणें ताका आपल्या हातांनी घातलो Nial, ang Marien Jesuk, Dew Templan Beton, Sodankal, Tachi Sove, Devachi Kushi Zaunk, Mon Dakoile. Magne, आमच्या अवघड परिस्थितीन सदांकाल न्हय आमची खुशी पूण देवाची खुशी करूंक असलें मन आमचें ताय आसूंक ह्या खोंडांत बाबार्थान मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजन काय येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इकराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोशिता तशी आमची पदकां बोगूस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Namal Maria Kupin tu bolele, service for tu jetaisa, ostria moden tu sodo, an sodo tu saput Jesu. Bhagavati Maria Devache Mai, am papia devne dikor, atani amcha manachala ramen. Namal Maria Kupin tu bolele, service for tu jetaisa, ostria moden tu sodo, an sodo tu saput Jesu. Bhagavati Maria Devache Mai, am papia devne dikor, atani amcha manachala ramen. Namal Maria Kupin tu bolele, service for tu jetaisa,
Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Naman Marie, repente bolele, service por tu judaensa. Ostreamoden tu sudo, ansudor so put Jesu. Bhagavati Maria Chimai, Apapiativ Nadikor, Atani Amcham Nachalaramen. Moy mama kani puta kani povitratmya. Adhyata na sada sada kalmen. Jesus Samkan, Sarva Savlautmya, Okurun Sarkara Sasralya. पाचवा गुण कोरबेच्या दिसा चालल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव टेंपलान मेवलो. देवाचें उतर. तो मेलो ना जातूच ताका सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरान मेळ्ळो. Nial, 3 दिसांक आंकवार मारिया आनी जुसे जेजूचे सोदीक लागतात आनी शेवटी जेजू तांकां भेट्टा. मागणे, कितले पावटी आमी संवसारी बोलवण्यांक पाठ करून जेजूचे सोदीक आमचीं पावलां मारतांव. जेजूच सोवें आमकां खरी शांती आनी खुशालकाय मेळटली म्हूण वळखून ताचीच खुशी आमच्या जिवितांत करूंक ह्या खोंडांत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पुवीत जावं, तुजी राय आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमचीं पथकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेली सुरेश पोचे त्यांसा Ustremate tu sodu, ani sodu sobu Jesu. Bagionti more devace mai, amo papiang katir vinotikor, ata ani amcha mananja velarame. Naman mare kurpen bolele sures po chetansa. Ustremate tu sodu, ani sodu sobu Jesu. Bagionti more devace mai, amo papiang katir vinotikor, ata ani amcha mananja velarame. Naman mare kurpen bolele sures po chetansa. Ustremate tu sodu, ani sodu sobu Jesu. Bagionti more devace mai, amo papiang katir vinotikor, ata ani amcha mananja velarame. Naman mare kurpen bolele sures po chetansa. Ustremate tu sodu, ani sodu sobu Jesu. Bagionti more devace mai, amo papiang katir vinotikor, ata ani amcha mananja velarame. Naman mare kurpen bolele sures po chetansa.
उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. Naman Maria कृपेन भरलेले सुरेश पोत येतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. Naman Maria कृपेन भरलेले सुरेश पोत येतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. Naman Maria कृपेन भरलेले सुरेश पोत येतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. Naman Maria कृपेन भरलेले सुरेश पोत येतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. Naman Maria कृपेन भरलेले सुरेश पोत येतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या Ati atani sada sada kalame. Emaja Jesus bogo samka. Jivaram koracha Heal uziatli. souls to heaven, Fasal especially those sagle most of thy atme. mercy. Bokurun sorgara sastale. नमान राणी Heal Kakutiche Queen, Mother of Kakutiचे mercy, माई, heal our life, तुझे our आमचे souls. जीवित अमृत आणि बोलवासो आम्ही पोदेशी एवीची बाळगा तुका उलव माता या दुःखाच्या कणात सुस्कार सोडून रुदन करून मायेत तुका प्रार्थना आमचे दया शरातीने तुझे काकुतीची नदर घाल तू कोणवाले आणि मोगाल तुलो अखवार माये या बद्दसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. वो पवित्र जारेचे राणी आमचे आमचे पासत पासत मग क्रिस्ताचे बसवण्यो आमकां फावो जावच्या. बाप साहेबाच्या इंतरसां पासत आमच्या बापा सर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं शिवराय आमकां येवंक ती कशी सर्गत जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मोक्षांत तशीच आमची पदकां क्लोज आनी आमकां तायण्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोत वेतांसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पूत जेजू Bagionti Maria, Devace Mai, Ama Papia Katir Vidatikor, Ata Ariamcha Manacha Velaramen. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या Adi Sutta Sada Sada Amen. शेवटाचे मागणे मोगाल बाप्पा तुज्या पुताचे संतोषाचे गोट नियाळून तुजी खुशी आमच्या जिवितान आवगोडायच्या परिस्थितींत पर्यान करूंक आमकां बोळ आयते मोण आनी बावाट त्याच आंकवार मारये आनी पाद जुजेवाजाचे उदेशी खालतिकायेन मागला तर आमची मागणी आयकून घे आनी हे पिडे वेडार पिडेस्तांक बेगीनूच इलाज पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक फावो तें बोड आनी जाणवाय मोरून गेल्ल्यांक सुर्गींचें सूख फावो जावं तुजे लागीं खालतिकायेन मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ताय आसूं अशें जावं.
सगळी आमी एकठांय जाऊया सगळी आमी लागीं सोडया या देवाक वगणुया आनंद आमचो ताका सोया दारुणाक तूं कोडप दोन्या जिवितांतूं चोरू दोन्या आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको तुज्या राज्यान व्हरून पावून दारुणाक तूं कोडप दोन्या जिवितांतूं चोरू दोन्या आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको तुज्या राज्यान व्हरून पावून. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बाबाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं मोगल बाबनडू जेन्ना कोस्ट दुमाळो दूख पिड्या येता तेन्ना जाते फावटी आमी म्हणटा देवान घोडी आमची कास धाडल्या आनी भोव करून जेन्ना ही कोरोना व्हायरसाची पीड आयल्या तेन्ना आमच्या मनांत घोडे हेच होच सांगणे येत प्रश्न येत देवान कित्याक अशें केलां आमचेर वो कितें वायट दिसलें देवाक. पूण आमी जाणा मोगल बाबनडू बरें तशें वायट घोडी आमी देवाच्या हातांतल्यान स्विकारता जाल्यार तें आमच्याच फायद्याक. म्हूण जर तर आमी म्हणत हें आमी जें कितें बरें अणभवता वा वायट अणभवता तें खास जाल्यार देवाच्या मोगाचेर आमी मोगल बाबून पातयें ना. तर आयज कितें भाशेन देवाक दिनवासुया आमच्या जिवितांत कितेंय कोश्ट आयल्यार कसली पिडा आयल्यार अनुभव करून हे पिडींत आमी जायते जायते शिकूंक पावल्या वा आमच्या जिविताची नोसोनी जाल्या वा आनीक जायतें बरेंपण आमकां आयलां दुबावना वायटूय आनी जायतें भिरांत वा आनीक जायती वस्तू आमच्या जिवितांत भितर सरल्या. पूण ह्या वायटा बरोबर जायतें बरेंय बी जालां. ह्या बऱ्या पासून देवाक दिनवासुया आनी कोश्ट आमच्याच फायद्याक म्हूण आमी ओळखूंक देवाचेर पातयेवन वा सायबिणीचे मजूत पातयेवन हे कोश्टांक फुडो करूंक आमकां आमी सांत देवाची कृपा मागुया. आनी कोश म्हजे जिवीत जावन आयलें तेन्ना खुशी मनान ते स्विकारचे बोलते घोडी हांव निबोर काळजाचो जाला. ओ देवाचेर हांव गुणगुणलां देवान म्हजेर खास धाडल्या हे भाशेन हांवें जायते फावटी चिंतलां. देवा लागीं बक्षणी मागुया. आनी देवा लागीं बक्षणी मागून सगळीं म्हणया हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणू मोसोगणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण हो म्हजो बोबड प्राण ह्या पासो भाग्यो सदांच सांकवाल मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. हे मी सांबेटिता जोकीम फ्रांसिस्को विक्टर हे आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत आनीक आयज तानिया फेर्नांडीस हे आमची कॅतेकिस्ट आपलो वाडदीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे मिसान ताचे पासत मागुया. तशेंच दुसरी जी आपलो वाडदीस मनयतात आनी लग्नाचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. प्रार्थया. मोहिमेवन देवा सर पवित्र बापा सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागतो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन.
घेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमचे मदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले, ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो उंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो पृथ्वीच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक सगळ्या स्वर्गां वयर चडलो. तो दुसरो न्हय, बगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवडी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार तांचे सेवे उद्देशी भोक्त सोपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताचे ओळखींत एक जातले हांव आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सोपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतले हांव. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची नाव आनी फोटकिऱ्या मनशांचे नाडबुदींचे शिकवणेच्या वाऱ्यान आलचीं दोलचीं नाव, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचें सारकें घेयसर सगळ्या वाटांनी आमी वाडत वेतले हांव. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटान धरतात. आनी अशें एक सांदो आपआपल्या शेवटा प्रमाणे आपआपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घोटाय वाडयता. हे पोरी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. संतोश बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. वतून म्हणुया, संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या, तुज्या दारवंट्यांचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकेच बांदावडीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुडां चडोवन येतात, सर्वेस्पराचीं कुडां तीं. जबाब, संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मुनसुबीच्यो सुदरो, दाविदाच्या घराण्यांच्यो सुदरो. जबाब, संतोष बरीत, आनंद बरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक उबी रावया. Sorvespora, soy, Sorvespora, soy. सर्वेस्पोर म्हणटा, पातक्याचें मरण म्हाका नाका, बोगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. Sorvespora, soy, Sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोम्या. थोड्या गल्लेकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ताचे भेटयताले त्या बलिदानाचें रगत एक केलें. हे बेशींतूय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपाट दिवन ताणें म्हणलें, अशें ताणें बोक्षें पडलें देखून सगळे हेरां गालेकारां परस एक गालिलेचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता ओय? हांव तुमकां सांगता, तशें न्हय.
पूण जिवीत बरिना जशें जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिल्माचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुसलेमांत रावतल्या हेरां सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय. पूण जिवीत बरिना जशें जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें योबापार सांगली, कोण एकट्यान आपल्या दाकाच्या मुळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताकाय कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोडो वस्तुल्यांक म्हणलें, पळय आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराच्या फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटोच तें कातरून उडय, बेश्टेंच कित्याक स्वाद आडयता. पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनया ताच्या मुळाक आळे काडून ताका हांव सारें घालीसर 1 वरस तें आसूं दी. गोडेक ताका फळ जायत नातूर मागीर खातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबरीणू, तुमी गोणीचे गुंटेर पडयलो आसतलो. अशी गोणयो वयर गुंटेर करतात. सोकलाक हे भाशेन तांचो गुंटेर पडूंक मेळना. पूण तांच्या गुंटेरा भशेन एक विचित्र वस्त आसा. ही जेन्ना गोणी गुंटेर बांदतात तेन्ना आवय कितें करता खंय पोंदाक, हे गुंटेराच्या पोंदाक सगळे फातर आनी मागीर कांटे आनी मागीर लिबर वस्तू घालता. आनी ताचे वयर सारकें सॉफ्ट, म्हणजे जे जनावरांक ताणें मारलोलें ताची लोंग घालता, फर, मागीर कुडके कशे आनी भाशेन कुशीन कशें करता. आनी जेन्ना पोरांक पिलें काडटा तेन्ना हीं पोरां मोगळ बाब म्हणून एक गोंटेरांत खरेंच बरे भाशेन आसतात, सगळें सॉफ्ट. आनी जेन्ना पोरां मातशें व्हडलीं जातात ही गोण कितें करता, जे वयले जे कुडके आशिल्ले जे सॉफ्ट आसा तें काडटा आपले तुंचेन, काडटा आनीक भायर उडयता. आनीक मागीर ही जेन्ना ह्या गुण्याच्या पिलांक पांखां फुट्टात, ताका उडोवंक जाता तेन्ना ताका हो गुंटेरांत रावंक ताका मातशें आडकूड जाता. कित्याक तातूंत आसा कांटे, फांतोर हे सगळें लागतात ताका. आनीक हे लागतात म्हूण तीं उडोवंक ट्राय करतात. आनी तेन्ना ते भाशेन तीं उडोवंक शिकतात. मागीर ताका हे गोंटेरांत रावंक नाका न्हय म्हूण आवयकूय नाका ताणें हे गोंटेरांत रावलोलें. पूण गोंटेरांतल्यान भायर सरून हे भाशेन संवसार पडयलोलो आनीक वाडलोली ही आवयक जाय. मोगळ बाब न्हू, अशेंय बी आमच्या जिवितांत जाता. जायते फावटी जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें वायट येता तेन्ना आमी मोगळ बाब न्हू जायते शिकता. पूण जेन्ना सगळें बरें चलता, वेन एवरीथींग गोज वेल, आमकां मोगळ बाब न्हू आमी कांयच शिकोवंक पावना अशें म्हणटा. कित्याक सगळें आसा. पूण जेन्ना कितें वायट जिवितांत येता तेंच वायट जाता. म्हाका एक शिकवण कशी, एक टिचर कशी, शिक्षक कसो. जायते फावटी आमी तशें करिना. वी डोंट टेक. आमकां दिसता की वायट जेन्ना आमचेर जाता तेन्ना देव म्हजें कास घालता. देवाक कितें वायट दिसलें म्हजें आनी हाका लागून म्हजेर वायट आयलें. फुडें म्हज्या घरांत मरण आयलें, पिडा आयली. म्हाका दिसता की आदल्यांनी जे पातक केलोले हे पातक हांव आयज भोगतां म्हज्या आदल्यांनी पुर्वजांनी. आनी हे भाशेन मुगळ बाब म्हणलो देवाचे भोक्षणाचेर पातयेचे बोलदेक, देवाचे पदवेचेर हांव पातयेचे बोलदेक हांव आदलें कितें जें आसा ताचेर पातयतां. पूण आयज जेजू न्हू हो समज आमचो चुकीचो म्हूण आमकां सांगता. आयज 2 एग्जाम्पल न्हू जेजू आमचे मुखार दवरता. पयलीं एग्जाम्पल, कांय गालिलेकार कितें केलें, पिलातान ताका जिवेशी मारलें आनीक तांचें रगत मुगळ बाब न्हू हे भाशेन एक केलें आनीक बोली भेटयली. तुमी जाणात आदीं रोगताची बोली भेटयताले, बलिदान. आनीक दुसरी एक घडणी म्हणल्यार एक गोपूर बांदतालो, टावर, सिलोमो म्हणटा ते सुवातेर. आनी 18 मनीस काम करताले आनी बांदता बांदता आसतना हो गोपूर पडलो आनी सगळे जे काम करताले ते मेले पडून. आतां हे 2 वस्तू
जेन्ना घोडल्यो जेजू म्हणटात ताका काय म्हणटात सायबा हें घोडलें तें कित्याक पातकाक लागून तांच्या पातकाक लागून हे भाशेन हो ठावर मोडलो पातकाक लागून ह्या गालिलेकारांक मारली पिलातान मुगळ बाबरिडो हे भाशेन ते विचारतात आनी जेजू म्हणटा ना तशें जायना नॉट बिकॉज ऑफ देअर सिन्स पूण देवान हें धाडलां कित्याक तांकां आपलें जिवीत बदलपाक टू चेंज देअर लायफ आनी मागीर जेजूसान आमकां अंजिराच्या झाडाची बोपार सांगतात अंजिराचें झाड इतलो कुयदाद ताका केलेलो पूण आजून पासून फोड येना आनीक फोड येना म्हूण हो दोनी सारको बेजार जाता केन्ना फोड येतले इतलो बेजार जाता की तें झाड कातरून उडोवपाक तो आपल्या मानायक सांगता आनी मानायन ताका म्हणटा ना एकूच वर्स राव आमी बरें आनीक सारें घालुया आनी वाडें काडुया आनी मागीर समज 1 वर्सां भितर फळ दिना मागीर कातूर वय मुखार देव आमकां हे भाशेन जायत्यो संदी दिता गॉड गिव्स अस एम्पल चान्सीस टू चेंज आवर लायफ फुडें आमी आमचेर म्हणूंक जायना ही पिडा जी आमचेर आयल्या व्हायरसाची आमकां कास कशी देवान धाडल्या फुडें आमची पातकां चड जाल्यांत ना सर तुमचे जाणांत वायटाचे बराबर आमची गोरची मेल्यांत आमकां दूख जाल्या पुणें दुखाय बराबर जायते आमी शिकल्या पुलीस खातीर आमची फामील शानो फामिलीचे बांदपास घोट जाल्यात एक फामील कशी एक जावन आमी आतां जावं मागणें कोत्ता जावं जेवता वा आमचेच आवय बापूय आयज भुरग्यांक वेळ दितात इतलेंच न्हय आतां लिसांव पासून शानो भितर इस्कोलांत घरांत आसून आवय बापूय भुरग्यांचे लिसांव पासून आयज पळोवन ताका वेळ आसा पूण आदीं कितें करताले ना म्हाका टायम ना तूं वच तूं ट्युशनाक वच तूं खंय वच ना आयज शानो हे भाशेन भुरग्यांचेर लक्ष घालपाक वेळ आमचे भलायकेचे पासून मुगळ बाबून आदीं आमी कोण इतली काळजी घेताले आमची आतां इम्युनिटी बूस्ट करपाक आमी कितल्यो वस्तू करता जावं विटामीन घेतात वा आनी स्टीम करतात कितल्यो वस्तू हांगा करतात आदीं कोण करताले आमकां आमचे भलायकेचे पळोवंक पासून ना पूण आयज आमी कितलो आमी काळजी घेता वा आमी आतां मुगळ बाबूंडो कितें लावंक शिकल्यात आमच्या घरा आनी जायती वस्तू आयज आमी शिकल्यात थंयच्यान हांव म्हणटलो आसलो जेन्ना वायट आमच्या जिवन येता न्हू एक खास कशी पूण देव आमचेच बऱ्याक धाडटा तें आमी शिकूंक आनी फुडें स्वाती दुसरे स्वातीर जिवीत आमचें नुसरूंक टू चेंज आवर लायफ कित्याक एका दिसाक देवाची नीत आसा वी कॅनॉट टेक आवर लायफ ऑल द टायम इजी एंड लिनियंट ना टायम आसा हांव बरें हांव पोस्टपोन करतलो ना यू चेंज इफ यू वॉन्ट टू चेंज एक्ट नाव जेजू आमकां म्हणटा तर आयज होच आमी संदेश घेवया आनी जिवीत आमचें बदलुया आनी हे भाशेन अंजिराच्या झाडा भाशेन आमी बरीं फळां दिवंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया अशें आसा
म्हजे बाबंदय आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घाल्या ते देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेले ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आनी सासूच्या देवा सर काडी आनी सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या बरोबर समरुमता जिवे बावरतान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगुट्टा. तीर बळभाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां दिवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवे ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरो सुसुंग ज्यांनी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुड पुरगोटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी पुरगुट्टा तुजें आनी आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत उतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचे बेस्तार लायले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिप नेरी आमचे गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुर्वजवपणाचो बरवास्तो जर मेळ्ळ्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत म्हाका मोवळीक पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकठांय जाल्ल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवा मरे देवाची माय सांगाती तिचे पती बागीन तुजे बागेन दोन पुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बरें तशें वायट देव आमच्याच बऱ्याक धाडटा. बो करून वायट आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमच्याच फायद्याक आमचीच नोसोनी जावंक बरें आमी आमच्या मनान घेवंक जिवीत आमचें बदलूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें तुजें नांव नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळींक पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोर भाशेन अतिरेकता.
तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर्व पत्कांनी स्टोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय कित्याक रासोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पत्कांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळ तुजे दिश्काल हांव तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दिता तूंच तुका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सुद्दां तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी सुमियाची पिसा तशी कुडून रगोता हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडन आसा पूण तशें काकूती म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाकी नको ती हो जर आसा जिवो जेजू देव आसून ताणें कोश्ट सोंसलें आनी कोश्टांतल्यानूच आमची सोडवण केली आयज कोश्ट बरें मनान आपणाक नोसणेच्या मनान आपणाक तुमकां उलो करता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी म्हाका पावना पूण तुज्या गास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सुरशिल्लो कोडसोरू कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणींक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोडपूस कोत्तल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन विरामया प्रार्थया सर्वेस्वर आमचे बापा ह्या सगळींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवचें कोर ताचे वरवीं ह्या संवसारीक जिविताक गोडजीचो सगळो आदार आनी सगळींच्या गुटांची अर्दीक अदीक सोपून समजुणी आमकां मेळ म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून ह्या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा देवाचे उपकार तुझे स्पॉटल्या येता जेजू आमच्या सोड्या भुकेन आमी मोता जेजू आमच्या Vitacha Ukta Marga
जेजू आमचे विसोमोसा ओरोनातल्या सुख्या जाग्या जेजू आमचे उदकाधिका तुझे स्वाटल्या येता जेजू आमच्या गोड्या बुकेन आमी मोता जेजू आमच्या उड्या Kakirantitli Fatya purito Mai udetai Aki prithviche Surya morito Rani posotai